Sakramita Rauloria Mogacha Jesu Sakramita Rauloria Mogacha Jesu Ulpayamchi Karsa Tusha Moga Bogu Ami Tuka Sasnacha Sasna Ulpa Amchi Kalsa Tusha Moga Bogu Ami Tuka Sasnacha Sasna Munsha Suiba Ailolia Devacha Uta Munsha Suiba Ailolia Devacha Buddha Bhusuyamka Tusha Jevda Mesa Zauncha Ami Gori Devachi Burgi Bosuyamka Tusha Jevna Mesa Zauncha Ami Kori Devachi Burgi आऊं तो सरगारता हूँ देव लोलो जीवोड़ो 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 I am the living bread come from heaven. I am the living bread that come from heaven. आऊं तो जीविताचो उंडो आऊं तो जिवीत दिता तो देव
हांव तो जिविताचो उंडो, हांव तो जिवीत दिता तो देव. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी सुक्तीन ताचे मुखार सासंगी पडुया. पातोक आमच्या जिवितान वादोळपण हाडटा. पिडा रूख आमकां हालयता. जिवितांतल्यो दास्ती हुस्के कोती आमकां अस्कोत करता. हो संवसार तुजेर गुन्यांव घालता. तुजीच तुजेर आड उलयतात. तुजीच तुजेर फॉर्मण मारतात. तेन्ना जिविताची व्हडें आलता आनी दोलता. देवा म्हज्या तारुका, म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण करता. म्हज्या जिवितांतल्यो अस्कुतायो हांव तुका भेटयता. आनी तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो किल्लो, तुजेर हांव पातयता. गीत गावया W14, पेज नंबर 270, W14. जिवितांतले वादोळ मारता, वादोळ मारता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्या रोडे हालता दोलता, तोचे संवसार म्हाका लोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुस्तोक म्हजे येता, जेन्ना कुस्तोक म्हजीर येता, म्हजीर येता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. हेम कोण म्हजी लोडाय मारता, आनी म्हजी सुक्ती देंवता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा, गुन्यांव पडटा तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हजें प्रभू निर्फळ जाता,
म्हजें इस्मीत म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार पिराय येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजें जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव. थोडो वेळ आमी गायलोलीं उतरां आमच्या मनान आमच्या काळजान हाडुया आनी देवाक आमचे लागीं उलोवंक दिवया. Open your heart, open your mind, and let the Lord speak to us. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचे न्हू देवान आमकां जाय ते सांदे दिवन रुसल्यात जाय ते सांदे आमचे भितर कितें कितें आसा आमकां थोडे फावटी खबर लेगून आसा ना इवन ते रोगोत लेगून म्हणटा तें न्हू एक देवाचें व्हडलें धेणें आनी हे सगळे सांदे देवान घडून हाडल्यात कोणे घडून हाडल्यात देवान घडून हाडल्यात आनी हे सगळे सांदे घेवन आमच्यांनी अगदीक बागीणपणीची येता पूण मागीसा एक कुडीचो सांदो तो आमकां जायत जाणां हेमकोणा व्हरूंक शकता खंयचो सांदो दिसता तुमकां एकटें म्हणटा रोजिदा सांगता जीप खंय एनीबडी एल्स आनी खंयचो सांदो म्हाका दिसता ही जीप पळय म्हणटा न्हू ती आमकां हेमकोणा व्हरूंक शकता प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया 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 ही जी पड आसा ती आमकां हेमकोणान व्हरूंक शकता. म्हळ्यार जीब वायट जाली, देवान जीब दिवपाक फावनासली. होय होय ना. जे मोने आहात ते उलोवंक शकनात, ते हाडबाड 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 करताय. कित्याक तांचे जीब ना, आसाव ना. तुमी चॅक केलें तांकां? हय जीब आसा, पूण ही जीब घेवन तेंचे बाबडे हाडबाड करता. ते उलोवंक जायना, कितें उलयता सजमना. पावणू, ही जीब वायट न्हय, पूण ही जीब आमी तर वायटाक उजार केली जाल्यार कितें जाता? वायट जाता. ही जीब घेवन आमच्यांनी बरें बी करूं येता, बरें उलोवं येता. जीब उलयना ती, जीब उलयता, जीब कांडोवल्यार उलयता ना. पूण ही जीब आमी उजार कोत्ता कितें करूंक? उलोवंक. ही जीब तर बंद केली, उलोवपाचें कितें? बंद. पूण जिबे विशीं देवाचें उतर कितें सांगता? जिबे विशीं देवाचें उतर कितें सांगता तें आयज आमी शिकुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पवित्र पुस्तकान हांव नका तुमी केन्ना उक्ती केला जाल्यार पवित्र पुस्तक उक्ती करात. बूक ऑफ सिराक. ही जिबेन आमी कितले जाणांचो जीव काडटा आनी कितले मर्डर किरमी आमी कोत्ता म्हणटा तो कित्या वरवीं? जिबे वरवीं. देखून ही जीब कितें कोत्ता, कसली जीब ती, मातशें उक्ती करात. सिराकाचें पुस्तक चॅप्टर 28 वर्स 13. हे काळान कितें भाशेन ही जीब कशी दामू येता आमच्यांनी. पेज नंबर 1242. पेज नंबर 1242 मेळ्ळा? 1242. जांकां बायबल मेळ्ळें ना तितले बायबल घेवची. आनी थंयसर एक टायटल आसा आनी ते वयर टायटल दिला ताणें कितें म्हणून? कितें म्हण दिला? जीब म्हणल्यार सगळी जीब लेगून म्हणपा बरें आसत तुमकां. जीब व्हडल्यान जीब. जीब आनी इंग्लीश भाशेन टांग. टांग. कशी जीब कितें कितें करता आमचे सवय पळयात. बेगीन वर्स 13. दुसऱ्यांच्यो खबरो करतल्यांचेर आनी फटकिऱ्यांचेर शिराक पडू. पयलो शिराप घातलो. पयलोच कितें घातलो? जिबेर कितें केलो? कितें केलो? कोणाचेरी? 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 पळय तूं वाचात वाचात कमावन वाचूंक जाय. देवा उतर पावोंक जाय आमचे जिबेन आमच्या मोनान. आनी बरें वाचात सगळीं बरोबर. दुसऱ्यांच्यो खबरो कोत्तल्यांचेर आनी फटकिऱ्यांचेर शिराप पडू. कोणाची शिराप पडू? फटकिऱ्यांची. दुसऱ्यांच्यो खबरो कोत्तल्यांक आनी फटकिऱ्यांचेर कितें पडू? शिराप पडू. हांव दुसऱ्यांच्यो खबरो करता, म्हजेर आशिर्वाद पडू. हांव फटकिरी गवायकी दिता, हांव फटी उलयता, म्हजें घर बेळसामानी बरों. ना आनी बरें वाचात न्हू तुमी? वाचात न्हू? आयकोतात तुमी? आयकोतात? आयकोतात? हिंगा आहा तूं? पाला हिंगा आहा आनी खंय पावले? म्हणटकीर पयली ही जीब तुजेर शिराप घालता. म्हजी जीब म्हजेर कितें घालता? शिराप घालता. केन्ना?
ना दुसऱ्यांच्यो खबरो करता तेन्ना हे दुसऱ्यांच्यो खोबऱ्यो कोत्तेल्यांचेर आनी फटींगपण उलयता तेन्ना हांव म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या पिळग्यांचेर हांव श्राप घालतां. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हांव उपकार करून आदी न्हू लोक खबरो कोत्ताले खंय पूण असल्यो न्हय. दुसऱ्यांची शिराप घालपाची खबरो केन्नाच करनाका. खबरो करून तुज्या कुटुंबाचेर तुजेर केन्ना शिराप एकामेका सांगात चल. खबरो करून आनी फटींगपण करून तुजेर शिराप कमन एकामेका सांगात आगो मेरा ते माझे आयकून रावता तू कितें सांगतो काय म्हूण कामन एकामेका सांगात. दुसऱ्यांच्यो वायट खबरो करून आनी फटींगपण करून तुजेर म्हाका सांगिल्लें तुमी सांगना सांग नेश आयकून रावता. पूण केन्ना केन्ना दुसऱ्यांच्यो वायट खबरो करून आनी फटींगपण करून शिराप घेयनाका. पूण ट्राय टू हे देवा उतर तूं आयज आमच्या क्रिस्तांवांमध्ये पावल्लें आमी शिराप घेवचे नासले. मायन शिराप गायलो पांय शिराप गायलो अरे जालें रे तुवें तुजी शिराप घातलो तो पळय. तुवें तुजी शिराप घातलो तो पळय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 पयलें काम ही जीब एक्चुअली कितें घालूंक जाय आसलो आमचेर कितें घालूंक जाय आसलो आशिर्वाद. हांवें म्हजेर पयलो आशिर्वाद घालूंक जाय आसलो हांवेंच. पूण हांवें दुसऱ्यांच्यो वायट खबरो केल्यो आनी फटींगपण केली आनी हांवें म्हजेर शिराप घातलो. पयली वस इजिबेत केलें. कित्याक शिराप हांवें म्हजेर शिराप घातलो कित्याक तें मुखार पळयात. कित्याक आपलें काम बरे तरेन करतल्या जायत्या जाणांचे तांणी पाड घातले. आपलें काम बरे भाशेन करतल्यांची ताणें कितें केलें पाड घातलें. जाय जाणां आपलें काम बरे भाशेन करताले तांचें हांवें पाड घातलें आनी तेंचें पाड जावं म्हूण हांवें तांचें पाड घातलेलें. पूण पाड जालें कोणाचें म्हजेंच. हांवें तांचें पाड जावं म्हूण केल्लें पूण जालें म्हजेंच. पूण देवा तो सांगता बरे तरेन कोत्तल्या जायत्या जाणांचें ताणें पाड घातलें तेंचें काम पाड घातलें. सुनेन सासूमायेचें पाड वायट उलयलें. सासूमायन सुनेचें वायट उलयलें. एक शेजानीन दुसरे शेजानीचें वायट उलयलें आनीक वायट केलें. हें करून हांवें म्हजेंच पाड केलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 कित्याक आमची शिराप कित्याक म्हजी शिराप कितें केलां हांवें दुसऱ्याच्यो खबरो केल्यो आनी दुसरें फटींगपण केलीं आनी दुसऱ्याची बरो वावर हांवें पिड्यार केलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 असल्या वावराक जाय जाण आमी लागलेले आहा. जाय जाण पाद्री उणें न्हू माद्री सांगपाची गरज ना. पाद्री लिखून आनी अशें जाय ते पाद्रींक एक पावटी न्हू पाप साहेबान सांगलें जीब तर हरजता जाल्यार जीब म्हळ्यार तो घासूंक जाय कोणाक फातरान बी.
पूण जायते बावडे आमी दुसऱ्यांचें वायट उलयता आनी दुसऱ्याचें पाड करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जी वायट न्हय. एकटो सांत आसा जॉन ऑफ क्रिसिझम म्हणून. जॉन ऑफ क्रिसिझम म्हणून. क्रिसिझम म्हणल्यार ह्या सांताक नांव पडलें क्रिसिझम म्हूण. क्रिसिझम म्हणल्यार आनी पण सांगलो उठ आसा म्हाका. आनी बा कोण सांगता? कोण सांगता? क्रिसिझम म्हणल्यार लिसन. क्रिसिझम म्हणल्यार भांगाराच्या तोंडाचो जुवांव. क्रिसिझम म्हणजे गोल्डन माउथ. भांगाराचे तोंड. काय बरें नांव दिलें ताका. ह्या सांताक बिशप तो ताका नांव पडलें जॉन ऑफ क्रिसिझम. म्हणल्यार भांगाराच्या, कोंकणी भाशेन म्हणटा जाल्यार भांगाराच्या तोंडाचो कोण? जुवांव. म्हणटरी त्याच्या तोंडांतल्यान उतरां भांगारा सारकीं भायर सरतालीं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण आमच्या तोंडांतल्यान भांगार भायर सरपाची गरज आसा. आमची जिबेंतल्यान भांगार भायर सरपाची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वर्स 14. वर्स 14. तसले खोटे जिबेन जायत्या जाणांची सवस्काय इबाडल्या. असले खोटे जिबेन बरोबर म्हजे फाटल्यान म्हणा. तसले खोटे जिबेन जायत्या जाणांची सवस्काय इबाडल्या. म्हजी जीब खोटी, म्हजी शांती, म्हजी सवस्काय पिड्यार, आनीक दुसऱ्याची सवस्काय पिड्यार. देखून आनी एक बायल म्हण म्हाका सांगूंक लागली, फादर हांव न्हू ती बायल न्हू पयस आसतना दार बंद करता म्हण लागली. ती बायल पयस दिसची पडनाका पयस आसतना म्हळ्यार दार बंद करता. आनी केन्ना म्हणा लागली ती बायल तर येयली दार उक्ती करना. कित्याक गो बाय? तिका घडी कितें गरज आसली आसतली? तिका तुजी कसली तरी गरज ना फादर, गरज न्हू. ती आपल्या घराक उजो घालता आनी ती आयल्ल्या उपरांत सगळ्यांची गार्बेज कोणाक दवरूं येता? मुगे दवरूं येता. आनी ते गार्बेजी वास जाणाय तुमी? गार्बेजी वास चोयलो तुमी कुसलेलो? म्हणटकीर म्हाका शेम पडना. सगळ्यां गेल्यो खबरो, सगळ्यां गेले नाका जाली गार्बेज म्हणटा ते कडेन आहा. आनी ती येत त्या दिसाक रातभर म्हाका कितें पडना? झेम पडना. देखून ती गार्बेज घेवन येवची पयलींच हांव कितें करता? दार बंद करता. आनी ती येयली जाल्यार दार उक्ती करना. आगो बाय, तुवें तिका सांगूंक ना? आगे हे सगळे लोकांक गार्बेज आमगे उडय नाका म्हूण सांगूंक ना तुवें तिका? आरे फादर एक पावटी कितू पाट सांगिल्लें, पूण ती गार्बेजी बगोर तिका जिरोण जायना. देवा उतर कितें म्हणलां हांगासर? तसले खोटे जिबेन जायत्या जाणांची सवस्काय, कमॉन, सवस्काय इबाडल्या. सवस्काय इबाडल्या. आनी तांकां ह्या आनी त्या देसांनी पावयल्यान तुजी वसूंक जाय जाल्यार तुजी वाट ताणें खूंय उडयली म्हूण कोण जाणा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका न्हू जायते दुसरे हितून गेल्यार उडगास येता. आमी आदीं ऑक्टोबरान हॉलिडे पडटाली. ऑक्टोबराच्या म्हयन्याक हॉलिडे जायते भाशेन वी एन्जॉय आवर लायफ. बरें आनी वायट तें नको. हांव म्हणना तें बरें आनी आतां बरें न्हू म्हणना.
तातूंत आमकां एक म्हाका एक उडक आसा तें म्हळ्यार पतंग म्हूण उडयताले कायट कायट म्हण आयकलां तुमी केन्ना भुरग्यांक कडेन बेश्टे कायट पतंग पतंग म्हळ्यार तुमी कायट आं आमी मोळार वयताले सगळे डिफरंट कलर पतंग म्हूण करताले हांव आनी ते पतंग घेवन आमी वयर मोळार वयताले हांव आनी थिंगा हो पतंग वयर वारें तेशें न्हू वयर घालून सुट्टाले हांव आनी कोणागे पतंग चड वयर ताका प्रायज दिताले हांव आनीक ते पतंगाची पतंग कायट पळय आहा केन्ना पळोवना तुमी केन्ना आयकूंक ना लेकून फिल्मान लेकून पळयलें ना पळोवं ना आनी तेची हे पतंगाची वारें मातशी तेची दोरी आमी सकयल रावताले जसो पतंग वयर वयता तेची दोरी सोडटाले हांव तुमी केन्ना पळोवना हे भुरग्यांक बोंगो तांचे हांव सांगता तांकां एक आनी खंयचोय संवसार हो संवसार तेंगे न्हू तेंगे संवसार वॉट्सॅप नॉट्सॅप स्मार्टफोन पण तो पतंग आमकां भिरांत जाली तो पतंग आनी वयर चडोवपाक कित्याक न्हू केन्ना केन्ना ते पतंगाची दोरी ती सूत पडे आहा तें कितें जातालें तुट्टालें आनी काय बरें पतंग खूंय गेल म्हूण मागीर तुका तें कंट्रोल जायनासलो तो मागीर खूंय वचून पडटा आनी नको आनी तो मागीर चडोवपाक आनी आमच्या हातान कांय नासली तो पतंगाची दोरी ती सूत पडे आहा तें आमच्या हातान आसा जाल्यार ताका गायड करूंक जातालो ना जाल्यार तो पतंग खंय तर तुटलो भावनो भयणीनो हे जिबेन अशेंच कितें जिवितान घडटा तुज्या जिविताची ही पळ दोरी पळय आसा ती तुट्टा आनी तुका त्या देसांनी कितें म्हणलां ताणें आनी त्या दिसांनी पावयल्यात खंयच्या देसा पावयल्यात खंय तुका पावयता तें आमी नको प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर मजबूत शारा मजबूत शारा दोतोरेर शेवटिल्यान मजबूत तूं घट सारको घट पूण तुका कितें केलो ते जिबेन तुजी मुळां पाळां कितें केलीं हुमटून काडलीं मजबूत शारां दोतोरेर शेवटिलीं कित्याक लागून जिबेन खोटे जिबेन खोटेपणान तुजी शारां तुजी बुन्याद उमटयली प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी मुखार या आमी व्हडल्या मनशाची घरां पाड घाल्यान हे जिबेन व्हडल्या मनशाची घरां पाड घाल्यान मागीर वर्स 15 ते खोटे जिबेन बरे घरकान्नीक घटस्फोट करपाचे दोशेक पावयल्यात आनी तांच्या कश्टांची मजुरी तांकां मेळूंक दिवंक ना तुवें जाय तें केलें ते खोटे जिबेन तुका मजुरी बरी मेळूंक दिली ना तुजें घर उमटून काडलें जो फुडार उमटून काडलो तुजी बुन्याद उमटून उडयली आनी तुका जें कितें करूंक सोदतालो तुका मेळचें आसलें तें तुका मेळूंक दिलें ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 वर्स 16 तांकां कान दितल्या मनशाक केन्नाच मनाची शांती मेळची ना असल्या खोट्या वायट खबरो करतल्यांक फटकिऱ्यांक आनी खोटी जीब घेवन हिंगा थंय भोंवतात तांकां कान दितल्या मनशांक कितें मेळना कितें मेळना कितें मेळना म्हणलां तांकां कान दितल्या मनशांक केन्नाच मनाची तेंची घरान सगळें आहा घरान सगळें आहा पूण कितें ना जिवितान कितें ना टीव्ही ना मनशाक शांती ना जे खोटे आनी खबरो करतल्यांक आनी फटकिऱ्या मनशां
शांती ना, केन्ना शांती ना. आनी म्हाका दिसता न्हू आमच्या जिवितांत शांती ना, आमच्या जिवितांत कांय ना. पळयात तुमी, पळयात, उपाशी न्हिदूं येता, झाडां पोंदा देखून रावं येता, जायना, जाता वो जायना. पूण मनाक शांती ना, न्हीद पडटा, न्हीद पडटा, भलायकी बरी उरता ना. पूण असल्या मनशांक, तांकां कान दितल्या मनशांक केन्नाच मनाची शांती म्हणत तांकां कान दितल्या मनशांक केन्नाच मनाची शांती मेळची ना. प्लीज प्लीज उपकार करून देखून ही जीब बरे भाशेन उजार करची. आनी तो केन्नाच नव्यान संस्कारान जिवचो ना. जायते बरें अशें येता, हांव संस्कारान जियेना, म्हाका मनाची शांती ना. मागीर तो कितें करूं भोंवता, कितें करूं भोंवता, दुसऱ्यांची शांती पिड्यार करूं येता, भोंवता. म्हणटा बाबा न्हू जायते पाटी न्हू ही खबर सांगले हांवें आनी एक दिसाक हांव एका फिरगोजेन आसलो आनी सदांचे भाशेन हांव असो विजिटाक गेल्लो आनी विजिटाक वेता आसतना थोड्यांनी बोवाळ मारली, फादर कुशीन सर. आनी दोग तीग जाण तरणाटे धारले, सारके धाडेच घेवन येते, फादर कुशीन व्हडल्यान बोवाळ मार लागले. आनी हांवें म्हजी बायक थिंगा सोडली आनी जीव हाल्यात भीक मागून हा म्हूण हांवें हुशान धांवलो, फादर कुशीन सर म्हण नाका, आनी हुशान धांवलो. कित्याक पयस सावन ताणें बोवाळ मारली, फादर कुशीन सर व्हडल्यान जीव हा तितल्या फोर्सान. आनी हांव म्हजी बायक थिंगा सोडली आनी हांव धांवलो. आतां कित्याक कुशीन सर, हांव नको, पूण टेंशन आयलें, फादर कुशीन सर, आनी बायक थिंगा उडयली आनी धांव. आनी ते मागीर ते सगळे धांवल्या उपरांत दाणे घेवन धांवता ते पळयले. आनी मागीर हांव येयलो आनी कोणा विचारलें, आरे बाबा कित्याक रे कोणा हाडलें धांवतात ते सगळे. ते म्हणाले, फादर कितें सांगू, तूं बरो सालवार म्हण लागले, तूं बरो सालवार आनी तूं धांवन सालवार. कित्याक सालवारू, तूं बायक ती उडोवन तूं धांवलो म्हण तूं कितें सालवार. अरे कितें जालें तें सांगात रे, कितें जालें म्हणलें. ना म्हणलो, ही सायडीन म्हणलो आयज एक पिश्यां सुण येयला, रॅबीज जालो सुण येयला. आनी हे रॅबीज जालो सुण म्हणालो, ते दोग जाणां तर घास मारलो म्हणालो तेणें. आनी फादर म्हणालो, आयज ती कितू जाणां घास मारले म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक ते म्हणाले, मागीर तांकां विचारलें, रॅबीज जालो सुण लोकांक कित्याक घास. ना फादर म्हणाले, तांकां कोणां आमी कोणां घास मारताय ती. आनी ती म्हण सगळे घास मारीत वयतात. आनी ते हांव शिकलो ते भशेन ते रॅबीज जाल्या सुण्यान तर तूं घास मारीत, ते रॅबीज कितें जाता, त्या मनशाक जाता. आनी त्या मनशाक तर कंट्रोल करूंक जायना जाल्यार त्या मनशान लेगून कोणाक घास मारीत जाल्यार, आतां समज मिस्टर इयाक रॅबीज जाली जाल्यार इयाक रॅबीज जाल्या मनशान तोय ते भाशेन भुगता. हांव कोणा पळोवना, सॉरी, हांवें कोणा पळयलें पूण हें आयकलां हांवें. तोय ते भाशेन भुगता आनी तोय घास मारूं येता. आनी तेणें तर तूं घास मारलो, तुकाय बी कितें जाता, रॅबीज जाता. आनी थंय त्या मनशाक कसलें तेका लागून त्या मनशाक तो कंट्रोल करूं जाल्यार जितो मारता थंय, अशें आयकल्लें हांवें. पूण बाबा न्हू, तूं तर दुसऱ्यांची होबरू करूंक भोंवताय, खोटी जिबेन तूं तर हिंगा थिंगा फुटींग पोवन तूं रॅबीज जाल्लें सुणें. ही रॅबीज तुजी शांती पिड्यार आनी तूं सगळ्यांची शांती पिड्यार करूंक भोंवता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पूण तांकां कान दितल्या मनशांक केन्नाच मनाची शांती मेळची ना आनी तो केन्नाच नव्यान सवस्कायेन जिवचो ना. मेळ्ळा तुमकां, सवस्कायेन जिवचो ना. नेक्स्ट, सवस्कायेन जिवचो ना. एका कितें म्हणलां, एका सापकाच्या धोपक्यान
पाडां उदेतात पूण जिबीच्या धोपक्यान हाडां मोडटा थंय. जिबीच्या धोपक्यान हाडां कितें जातात? मोडलीं. म्हजे जिबीन हांवें कोणाची हाडां लिकून मोडून उडयलीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तरवारेच्या धोपक्यान मेल्यान तांचे परस कितलेशे अदीक लोक जिवेच्या धोपक्यान मरोन गेल्यात. तुमी कोणा जिवेशी मारला? ना फादर, हांवें कोणा मारला म्हणटली. म्हणचे नात आमी? म्हणटली वो म्हणचे ना तूं? तितून आमी आहात. आमी कोणाक एक उतर म्हणलें म्हणल्यार म्हाका दिसता तो मनीस मरोंकूच जावो, कित्याक आमी ताका म्हणूंक फावना. म्हणटरी जी तरवारीन आमी कोणाक जिवेशी मारले नात, कोणाक पिस्तोलान जिती मारले नात, कोणाची कोयती मारली ना, कोणाची मोठो फातर उडयलो ना, तेज्यावन आमची जिबीन आमी जायते जाणांची उडयता म्हूण देवाचें उतर सांगता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. मुखार या आमी. तरवारीच्या धोपक्यान मेल्यान तांचे परस कितलेशेच अदीक लोक जिवेच्या धोपक्यान मरोन गेल्यात. आयकला? तलवारीन मरून गेल्या ताचे परस जाय जाणांची. उडगासर आसतलो आमकां? उडगासर आसतलो? देवा म्हाका बोगोस एश म्हणपा पूण उडगासर आसता? कोणाक आसा? ताका लागून ही जीब न्हू मातशें आमी सांबाळया. जीब मातशें सांबाळया. उडगा आसा जाल्यार आमच्यान म्हणूं येता देवा म्हाका कित कोरी बोगोस. आमकां उडगास देखून ना. आयचे दिसा कितले जाणांची ही तोरसाद मारल्या आनी कितल्या जाणांक हांवें कातुरल्या म्हाका उडगास देखून ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पावण हयशी तशें बी न्हू हांवें कोणा जाप करपा जायना. हांवें कोणागेर वचपाक जायना. आदी लोक बॉलकांवाचे बसतात. ते बॉलकांव बी न्हय आहात. आमगेर आसले व्हडले बॉलकांव सारके जाय ते लोकां बसपाक. नियरली 120 जाणां बसपाक बॉलकांव आसले. कित्याक आमगेर जाय जाण येताले बॉलकांवची बसपाक. आनी बॉलकांवची बसप कोणाय बसप हें वायट न्हू. वायटू हो सद्याक मागीर खबर घेयात. पूण जिबीची कंट्रोल दवरात. जिबीची कंट्रोल दवरात. मुखार या रे बाबा. जिबेच्या चपक्यांतलो वाटोवलेलो भागी. जिबेच्या चपक्यांतलो वाटोवलेलो मनीस भागी. ही जीब तर हांवें सांबाळली जाल्यार हांव कितें भागी. हांवें म्हजी जीब सांबाळली जाल्यार हांव सुभागी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. सगळीं म्हणया हांवें म्हजी जीब सांबाळली जाल्यार हांव सुभागी. हांवें म्हजी जीब सांबाळली जाल्यार हांव भागी. बावडो हांवें म्हजी जीब सांबाळली. हांवें म्हाका सांबाळलो. हांवें म्हजी जीब सांबाळली ना जाल्यार हांवें म्हाका सांबाळलो ना. हांवें म्हाका सांबाळलो ना. देखून सगळ्यांनी भुरग्यांनी तरणाट्यांनी दादले खबर कोन्ना तूं जाणटे जाग जाणा तुमी हूंय मातशें कोत दिवपा जाय. हांव खंय कडेन आसलो तांकां खबर ना हांव पाद्री म्हूण. टॉपीक खबर जायना सा हॉट टॉपीक. मातशें कोर्तीचेर दिवपा जाय. पूण ज्या मनशान आपली जीब सांबाळली ताणें आपणाक तो मनीस
तो मनीस नेश सुभागी हे उलयना हे तेसले आनी एक साहेब वयर वयर खाटू खिटू ते आनी सगळ्यांक ते पूण तें उलोवप जाय रे उलोवपाक जाय उलोवपा नाका म्हणना उलयात पूण बरें कितें उलयात कोणाचें बरें उलयात कितें बरें एकामेकाक सांगात कितें बरें एकामेकाक सांगात मागीर मुखार या अशी ही जीब सांबाळून न्हू जाय ते बागेंत लेगून जाल्यात एकटो बागेंत ताचो उडगास येता तुजी जीब तूं सांबाळली जाल्यार तूं बागेवन तुजी जीब सांबाळल्या तूं कितें बागेवन म्हणटरी आंत दोन पळे आसा ताचे सगळे कुडीचे सांदे कुसून गेले गोंयांत ताची जीब हाडलो गेल्ली तुमी कोण कोण गेल्ली सांत आंतोनी जीब पळोवपाक कोण गेल्ली एकटेंच हातूर करी कितें वाण गेल्लो ती पळोवया बोंग बाबड्याचे एकटें बागी सांत आंतोनीची जीब आहा कुसोन आसतना आतां थिंगूच पडटा तुमकां गोंयांत ताची जीब हाडलोली सांत फ्रांसीस शावेराची कूड आसा कुसोन आसतना तशी सांत आंतोनीची जीब आसा कुसोन आसतना आमच्या गोंयांत ती जीब हाडलोली आनी जायतो लोक गेलो ही जीब पळोवपाक आनी तेन्ना ताची जीब हाडली तेन्ना न्हू हांवें म्हजी जिबे खातीर आनी जाय जाण जिबे खातीर मागलें देवा आमची जीब कोणा भाशेन कोर सांत आंतोनी भाशेन कोर व्हडल्यान एक ताळ्याची भेट ताची जिबे खातीर देवाक भेटुया आमी व्हडल्यान म्हणटरी जिबेचे चोपक्यांतलो वाटवता तो मनीस सुभागी तुजी जीब तुवें सांबाळली तूं सुभागी तूं बागी मुखार या आमी कंटिन्यू जो तिच्या क्रोधाक सांपडोंक ना जो तिच्या क्रोध सारको राग द्वेष मागीर क्रोधाक सांपडोंक ना सांपडोना तो बागी मागीर या आनी जाणें जो आपल्या कांतार व्हरूंक ना आनी जो तिच्या सांकळ्यांनी बांदूंक उरूंक ना तो बागी हां थोड्यां कडेन तो तेका बांदून दवरल्यात जिबेन आमकां कितें करून दवरल्यात बांदून दवरल्यात क्रोधा खातीर सांकळ्यांनी बांदून दवरल्यात जिबेन आमकां बांदून दवरल्यात सांकळ्यांनी म्हळ्यार जाणें तुमी चेन म्हणटा आमी तोडूंक जायना तसल्यो आयज ह्या जेजू सुशी हें देवा उतर आयकता आसतना जेजू हे सांकळ्यांतलो म्हाका कितें कर सुटका दी वचचें ना तें कशें जिवीत बदलचें ना हें देवा उतर आमकां मेळना ही देवाच्या कृपेची जोर आमचे हितून व्हांवना आनी जो पर्यंत देव आमकां स्वतंत्र करना तो पर्यंत आमी स्वतंत्र जावचें न्ही हांवें कितलें सांग जो पर्यंत हे जिबेच्या फासांतली हे खोटेपणांतली देव आमकां निवारना देवा कडेन तूं मागना तो पर्यंत हे सांकळ्यो देव काडून उडोवंक शकना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हांव म्हजें पाड घालतां आनी सगळ्यांचें पाड घालूंक भोंवतां कंटिन्यू कित्याक तिचे जून लोखंडाचे आनी सांकल्यो काश्याच्यो हां तितले घट आनी बरें दिसता सुद्दां न्हू कोणाचें वायट आयकून बरो खुशाल जायनाकात वायट आयकून खुशाल जायनाकात जाता जाल्यार कोणाचें बरें आयकून कितें जायात खुशाल जायात तुमी लेगून कोणाक कितें बरें कोणाक तूं कितें सांगूंक सोदतात तुका जात जाल्यार कितें सांग बरें सांगूंक तर जायना जाल्यार वायट वायट सांगूं नाका आनी वायट सांगलें तितून आनी तेजें वायट आयकून तूं खुशाल जायनाका कंटिन्यू ती तुका कनिश्ठाचें मरण दिता कनिश्ठाचें इतलें भाड मरण दिता
आनी आनीक जाय जाणां म्हणटात हे असले आमची जीब तर खोटे एका लायता जाल्यार आमी मेल्या उपरांत खंय आमकां कितें खातात कितें जाल्या उपरांत मेल्या उपरांत ते आमकां खंय चितेच आसतना हे किडे खावपाक लागतात चितेच आसतना हे किडे खावपाक लागतात कोनिशायेची मरण दिता आनी ते परस तूं नरकान गेल्या परस उदीक बरें हेमकोळान वता मुखार या आमी देव त्या परस देव भिरांतीच्या मनशाचेर तिची पदवी चलना देव भिरांतीच्या मनशांचेर तिची पदवी देवाक बी देव भिरांत म्हळ्यार हांव देवा बरोबर आसा हांव उलयतां ताची हांवें देवाक कितें दिवंक जाय जाप दिवंक जाय हांवें रोयल्या ते कांटे हांवें कितें करूंक जाय लिवपाक जाय म्हणटरी देव भिरांतीच्या मनशाची पदवी तिचेर चलोना जाय जाण आमी हेतून पडटा कितें जाणा आवय हांवें तेगे आयकना जाल्यार तो कितें म्हणटलो ती कितें म्हणटली अशी गतीर आमी सांपडटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पण घरा गेलो उपरांत आनीक पाट बरें वाचत पण एक पाट वाचून आमी काबार करुया कंटिन्यू देवाक तिच्या उज्यान ते लासनात तिच्या उज्यान ते लासनात देवाक सगळी सोदून बरोबर तेजे फाटल्या म्हणया तेजे फाटल्या म्हणया देवाक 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 सोदूंक सोदूंक भोंवतले लोकूस तिच्यो बोल्यो आनी एक पावटी तांचे मदें तो उजो पेट्टा तो केन्नाच पालोंक जायना ती एका शिवापरी तांचेर उडकी घालतली गुडी घालतली आनी एके वागाटे भाशेन तांच्यो वादऱ्यो करतली आतां वागाटे भाशेन वागा भाशेन ती तुका पिसळून उडयतली कोणाची जीब तुजी जीब तुका पिसळून उडयतली मागीर कंटिन्यू जाणा जा तुज्या बाटा बेसांक तूं सोरी मारताय सोरी नाकाय आनी तुजे रुपे भांगार चावेन बंद करताय तशेंच तागडी घेवन तुज्या उतरांचेर वजन कर बरें बाबडो आमी भांगराची ताडी भांगार मगसा आसून धाकटे न्हू हां चोयल्या तुमी धाकटो कुडको कितले जायते पयशे हांव नको आतां कितें पयशां जालें ते भांगार ते भाशेन तुजें उतर झुकूंक पडटलें आम सदां तशें म्हणटाय आमी थोडे पाटी आमगे उतरां न्हू थोडे पाटी सदां म्हणटाय पाड पड तुजी ते उतराक पावर आसा म्हणटरी ल्हान भांगार जशें बारीक बारीक तागडेन जोगतात तशी आमची उतरां कितें करतले हांव जोगतले ल्हान तशें म्हळ्यार कितें जाता प्रेज लॉर्ड हालेलुया वर्स 25 तशेंच तागडी घेवन तुज्या उतरांचेर वजन कर आनी तुज्या तोंडाक ताले मार तोंडाक कितें मार ताले मार म्हळ्यार कितें लॉक मार ताले ती सायडीची लॉक मार बंद कर तोंड कितें कर बंद कर कितें येता तेन्ना वायट उतरां येता तेन्ना खोटे कवायकी दिवंक दिसता तेन्ना मागीर ते वाटेन वेताना चोत्राय दोर थोडी फाटी वाट बदल घर बदल ही वाट तुका खोटेपणाक व्हरता वाट बदल मनशां लागून बदल हेचे वरत अशें न्हू तांकां संडे अशें न्हू तांकां गरज तेन्ना तितली पावटी पाव
वायट मनशां तरी आसतना तांकां गरज तेन्ना तांकां कितें करी पाव. पूण ती तर तुका तरी वायटाक सगळें वता दुसऱ्याची खोबऱ्यो चाडयो करून तुका वता जाल्यार तुजी वाट कितें कर बदल मनशां बदल. मागीर कंटिन्यू. ना तर तुझे पावल वांकडे पडत. मागीर तुका तुका दाटून रावतल्याचे तूं सावध जातलोय. म्हणजे बाबा न्हू आमची जीब खोटेपणाक, आमची जीब फटिंगपणाक, आमची जीब दुसऱ्याचें वायट करून आमी जिते आसतना आमकां कितें हावचें न्हय. आमी ही जीब घेवन भाग्यवन जावची जशी दोग भाग्यवंताचो उडगास केला हांवें. कोण ते दोग जाण सांत, 2 सेंट्स. एल्टन फर्स्ट सेंट जॉन ऑफ क्रिसोसम म्हणल्यार कोंकणी भाशेन कितें भांगाराच्या तोंडाचो जुवांव, गोल्डन माउथ इन इंग्लीश. गोल्डन माउथ. क्रिसोसम म्हणल्यार गोल्डन माउथ. आनी परत सांगलें. दुसरो सांत कोण सांगला? कोण सांत? हातून हाजी सगळी कूड कुसून गेली पूण ताची जीब आजून कुसली ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करूया. देवा उतर आमचे भितर वचूं दी. देवा उतर म्हजे भितर वचूं दी. देवा उतर जिवी. दोनी वाटांनी पास उली तर वारी सारकी. ते आमच्या काळजान मनान खोल रिगता आनी नवसरणी हाडटा. आनी आत्म्यान आमकां बोर, हे सक्तीन आमकां बोर म्हूण मागुया. आख्खी पवित्र सभे खातीर मागुया. पाप साहेब फ्रांसीस, सगळे कार्डिनल फिलीप नेरी फेरांव, सगळे बिशप आसात, बिशप सिमांव पिर्विके सांव फेर्नांडीस, सगळे यादनीक आसात, ती यादनीक खातीर, माद्री भयणी आसात तांचे खातीर, सगळे दर एका आमच्या कुटुंबा खातीर. अशीं जाय जाणां दुसऱ्यांची खबर करून घडये हांवें कोणाक दुखयला जाल्यार तांचे आशिर्वाद माग. अशीं जाय जाणांनी घडी आपणाची शिराप घेतला तांचे खातीर माग. आनी देवाच्या आत्म्यान आमकां बोर, सगळ्या पिडेवंतां खातीर मागुया, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर. आनी देवाचो आत्मो आमचें जिवीत नवसरता, बदलता. एका गितांतल्यान ही भावना देवा मुखार दवरुया. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये, आत्म्या बाद्याच्या,
आत्म्या देवाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये सुरवेग थावन रूपा जाले मनशाक तुवे रूपीत केले सुरवेग थावन रूपा जाले मनशाक तुवे रूपीत केले येतू बापाच्या आत्म्या दितो बोलमोच्या आत्म्या येतू बापाच्या आत्म्या दितो बोलमोच्या आत्म्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये आनी पावटी सगळीं आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये आनी पावटी आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवून तुये सगळीं आमी दिमी घालुया देवाचो आत्मो जाणवायेचो आत्मो गिन्यानाचो आत्मो स्वताचो आत्मो जिविताचो आत्मो बरेपणाचो आत्मो हे वेळार आमकां आदी म्हण मागुया स्वतंत्र आत्मो मागुया खोटेपणाच्या आत्म्यांतली काडून आमकां स्वताच्या आत्म्यान भर मरणाच्या आत्म्यांतली काडून जिविताच्या आत्म्यान आमकां भर
सगळीं मागणी एकठांय करून म्हणया, आमचे बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुझा राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.